नमस्कार. गोवा मिड डे अपर्णा बडीकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. कोलवाळे पुलिसांनी कोकेना सयत जेल गार्डाक अटक केली. कोलवाळे जेलीन ड्रग चोऱ्या भरपाचो यत्न करताना पुलिसांनी इब्रामपूरच्या संजय वारकाक अटक केल्या. ताच्याकडे 208 ग्राम गांजा आणि 7 ग्राम कोकेन मेळ्ळा. मार्केटान ताचो व्हॅल्यू 1,04,000 रुपया. पुलीस फुडली चौकशी करता. संवसारीक सायकल दिसा निमतान पणजे सायकल रॅली जाली. सीसीपी स्मार्ट सिटी एंड खेळा खात्यान ही रॅली आयोजित केल्ली. मुखेल सचिव पुनीत कुमार गोयल आनी मुखेल सोयरे आशिल्ले. सायकल फक्त शारिरीक व्यायामा खातीरच न्ही जाल्यार सायकल येरादारी खातीरय वापरान हाडपाक जाय म्हूण तो उलयला. सीसीपी पणजे 5 किलोमीटर सायकल ट्रॅकाचो प्लान करता. People who have gone to Netherlands, they know that everybody there they cycle, and it is very, very expensive to keep a car. Parking costs are very high. If you are if you are in Amsterdam, it's almost impossible to get a parking. So by design they have encouraged people not to take up cars, and everybody is cycling. Even the president, he goes to office in cycle. But if you cycle in Delhi in the morning, it is very, very dangerous. So I started in 2014. So you are very lucky if you survive by doing a 1 hour cycle on road, but still it is fun. And I came to Goa in 2019. So it's a beautiful place for cycling. In the morning there is no traffic, and there are a few cyclists we see all over the place. So we hope that it should not remain only a fun or exercise. It should become a mode of transport for middle class, upper middle class, for everybody. Sponsoring CCP organized Today being World Bicycle Day, we want to basically encourage everybody out there to basically try alternative modes of transport. Now, countries around the world, a lot of them are adopting bicycles, especially for short routes to go to work and stuff like that. So we're hoping like that will create like say around like a 5-kilometer cycling track that we have thing. Now, a lot of people have approached us also to create bicycling tracks. Now, it's become a very popular for health reasons and also as a mode of transport. So we're hoping basically to encourage biking around the city. A lot of people have approached us to create bike routes also. So we'll sit with traffic and see if we can identify any of these areas to basically encourage bicycling around the city. म्हापशा काल फातोडेर गोळीबार. कॅनरा बँकेकडे गजाल. जेम्स सोजा धरून तिगांक अटक. सुवातेवेल्यान लायव्ह बुलेट, पॉकेट शेल, गाडी आनी पिस्तूलूय जप्त. चोरी आनी हल्लेखोरीचो तिगांचेरूय आरोप. नार्कोटिक्स अधिकारी म्हणून सांगून दिवचलच्या नावेत शेख म्हणटा ताका कामावयल्यान येतना गाडी आडावन पिस्तुलाचो धाक दाखोवन लुटलो आनी बडयलो. म्हापशा फातोडेर गोळीबार. म्हापशेच्या सिंडिकेट बँकेकडे ही गजाल. पुलिसांनी प्रकरणात जेम्स डिसूजा आनी 3 जाणांक ताब्यात घेतला. सुवातेवयल्यान लायव्ह बुलेट आनी खाली शेलूय मेळ्ळा. कसलेच लुकसाण वा कोणूच जखमी जाल्ल्याची म्हायती ना. प्रकरण पुलिसां मेरेन पावला, मात जेम्साचेर फुडें ताब्यात घेवप सोडून फुडली कसलीच हालचाल दिसना. गोंयान लोड शेडिंग बंद केला. लायटीचे 5,000 खांबे घेतल्यात. दिल्ली उर्जा मंत्र्या बरोबर गोंयचे वीज पुरवणेच्या प्रश्नाचेर बसका थारल्या. उक्ते मार्केटांतल्यान वीज विकती घेवपी आपूण पयलो मंत्री म्हूण सुदीन मिडिया कडेन उलयला. धर्मांतरा विशीं सुदीन आक्रमक. खर धर्मांतर विरोधी कायदो जाय म्हूण सुदीनाचो तेंको. तांकां कंप्लीट रेडी रावूंक सांगलां. जे पोल्स आसा ते 5,000 पोल्स, ते एक्स्ट्रा पोल्स कितले जाय ते, जे कंडक्टर्स आसात ते कंडक्टर्स, आनी मागीर बाकी सारके जे बारीक बारीक गोश्टी आसा त्यो, त्या नंतर रेनकोट, गमबूट, हे सगळे 1 म्हयने पयलींच आमी रिलीज केले. खंय लोड शेडींग आसा ओगीच कित्याक उलोवचें न्हय. लोड शेडींग जर खंय आसा म्हाका कंप्लेन करची. पर्सनल म्हाका SMS धाडचो फक्त. म्हाका फोन सुद्दां करूं नाका. हांव ताजेर एक्शन घेता. कारण
I have taken efforts to buy 120 megawatt from open market. लोड शेडिंग बंद केला माया. हांव एकूच मंत्री, हांव अभिमानान सांगता, एकूच मंत्री भारतांत जाणी इमिजिएट डिसिजन घेवन मुख्यमंत्र्याच्या साह्यान हें केलां. आज म्हजी दिल्ली मिटींग आसा. फाल्यां खुबशे गोंयचे प्रश्न आमी दिल्ली युनियन मिनिस्टरा कडेन मांडटले, आमचे पावर मिनिस्टर, आनी फाल्यां ताचे कडेन अपॉयंटमेंट आसा आनी ते सगळे पॉयंट्स मांडले नंतर तुमकां हांव सोमारा संबोधीत करता. गव्हर्नमेंट सीएमान स्टेटमेंट केला की एंटी कन्वर्जन लॉ हाडटले म्हणून. तुमचो स्टँड कितें आसा? कन्वर्शन जाता हें सगळ्यांनी प्रूव केल्लें आसा. तुमी मिडियान ताचेर चड प्रूव केल्या आमचे पेक्षा, आनी हें बंद जावपाकूच जाय. आनी हें जर बंद जावना लोक कायदो हातांत घेतले आनी खंयचे खंय जातले. मुख्यमंत्र्यान जें कितें सांगलां तें बरोबर आसा. काँग्रेसीन राष्ट्र पावण्यार गळटी चालूच. आनी एक वजनदार बीजेपीन. गुजरातान पटीधराचो फुडारी हार्दिक पटेल बीजेपीन. फाटल्याच म्हयन्यांत ताणें गांधीचो हायकमांड फुडारपण आनी कारभाराचेर फार मारून काँग्रेस सोडिल्ली. नवो अध्याय प्रधानमंत्री मोदीचो शिलेदार म्हणून हार्दिकाचे ट्वीट. दनपारा गांधीनगरान बीजेपीन एंट्री. प्रदेश हित, जनहित एवं समाज हित के इस भगीरथ कार्य में आगे बढ़ने के लिए आज से यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में जो राष्ट्र सेवा का काम चल रहा है, उसमें छोटा सा सिपाही बनकर काम करने के लिए आज से एक नए अध्याय की शुरुआत कर रहा हूँ. देश हित में जब सब लोग साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी के साथ या नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में जुड़ रहे हैं, तो मेरा भी ये काम होना चाहिए, मेरा भी ये कर्तव्य होना चाहिए कि मुझे भी उसके साथ जुड़ जाना चाहिए. नुस्तेमारी बंदीन बेकायदेशीर नुस्तेमारी करतल्यांचेर खात्याची नदर. सर्वेलन्साक खासा पुलीस टीम आनी मुखेल जेटीर सीसीटीव्ही कॅमेरा घालतले म्हूण नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ सांगता. नुस्त्याचे फॉर्मेलिनाचो इशू एफडीएक लागता, तरी मार्केटांनी असले गजालीचेर खंय खाते नदर दवरतले. नुस्तेमारी बंदी असताना दर्यान आशिल्ले 5 ट्रॉलर जप्त केले. आज आमच्या डिपार्टमेंटान 3 बोटी अटॅच केल्या. तांकां डायरेक्शन दिला ज्यो बॅन पळय कोण वायलेट करता ते स्ट्रिक्ट एक्शन दी. ती जणू काय व्यवस्थित चलोवंक जाय म्हणून. जेन्ना सिजन ऑफ जालो 31 तारखेर आनी त्यो एलईडी आसल्यो पूण वापरान आसल्यो काय हें आमकां सिद्ध करूंक मेळना. पूण तूं जें सांगता हें ऑलरेडी म्हाजे कडेन तेजे फोटो कोणें व्हायरल केलो तो गावलो. पूण आमी आतां स्ट्रॉंग एक्शन घेतला. जेटीकूय टोटल सीसीटीव्ही बसयतले, जे कंट्रोल आमचे ऑफिसाक आसतले पणजे. सेकंड थिंग आमी आतां पोलीस एक स्क्वॉड करतले, कन्सिस्ट ऑफ 3 PI आसतले. उदकान सुद्धा चेकिंग जातले, उदकान गेले उपरांत वयतले डीप वयतलेच न्हू ते. ऑर्डिनन्साचो जो विशय आहा हो हेल्थ डिपार्टमेंट FDA पळयतले आनी तेंची जेटीरूय आहा, मार्केटानूय आसतली. तेज्या बरोबर तुम्ही विचारता त्या प्रमाणे आमची थोडी जबाबदारी अशी सजमून आमचो स्टाफ भोंवतलो. आनी जर तांकां खंय दुबाव दिसलो हे फॉर्मलिनाचो बीन आसूं शकता जावं आसा म्हणून जाल्यार ते कम्युनिकेट FDA करतले. टोटल आमी 3 हांगा आमचे मांडवीन 3 सद्या हे केल्ल्यो आसा, दवरलेल्यो आसा. आनी आमी सगळ्यांक हेजे पयलीं थ्रू लेटर्स ऑर कम्युनिकेट केल्ले आशिल्ले की 1 तारखेच्यान बॅन जातलो म्हणून. हायवर आमकां थोड्यो कंप्लेन्स येयल्यो की बोटी आजुनी भायर आसा. त्या खातीर सद्या बोट इंटरसेप्ट केल्या. पयले फर्स्ट स्टेप म्हणल्यार आमी पळोवन घेतले कित्याक त्यो भायर आशिल्ल्यो, वेदर देर वॉज एनी डिफिकल्टी तेजे खातीर ते भायर आशिल्ले. तेंच्यांनी आमकां ऑलरेडी इंटिमेट केला काय ना, कित्याक 1-2 जाणांनी आमकां ऑलरेडी इंटिमेट केल्लें आसा. सो सिमिलरली ह्याय आमी ज्यो इंटरसेप्ट केल्या तेजे केस पळयतले म्हणल्यार तेंचे डिफिकल्टी ऑर ते जाणून बुजून हे केल्ले, त्या खातीर तांकां इंटरसेप्ट करून सद्या आमचो प्रोसिजर चालू आसा. घेऊया एक ब्रेक. पळत रावात प्रुडंट. काँग्रेसीचे गोंयान चिंतन शिबीर जाले. 27च्या वेंचणुकेन 27 आमदार हाडूंक काँग्रेस कामाक लागतली. टार्गेट 40 धरून सगळ्या मतदारसंघांनी संघटन घट करतले. उमेदवारांक तयारेक वेळ मेळचो म्हूण लोकसभेक उमेदवार खंय बेगीन दितले.
दिगंबर कामत ॲक्टिव्ह दिसना म्हणून विचारल्यार अध्यक्ष म्हणटा काँग्रेसीचे ल्हार आसतनाय जिखले ना म्हणून खंय तो दुखावला. I have told you target 40. That means we are targeting on all 40 constituencies in organization wise. But our minimum is we'll make sure that we'll get 27 seats in 2027. We have come up ki baba 40 constituencies and we will concentrate in our organization. And our target is done in 24 and 27 in 27. At this time, both our candidates, North as well as South, we will announce them much prior. I mean, we'll give enough time so that they can go meet people and we'll give good candidates. I mean, obviously we have a sitting MP in South. Regarding North, we will come up with the candidate much early, not like declaring at last moment and 2 mahine astat and because he also ultimately needs time to move around because those are 20 constituencies. But the enough time will be for them to win or will be? We will declare much prior so that he gets enough time to roam in those 20 constituencies. The BJP, we don't know what is their strategy. I have told you my strategy that we will give enough time to our person to work in both the constituencies. Ultimately, yesterday Dineshji has told you that this election was fought under his leadership. There was a wave of Congress and we couldn't get those numbers, so he's little hurt on that. Whatever statement C.T. Ravi has made and as pointed out by our leader, problem is they are scared that tanje 5 jan hota, so that's why they are targeting more 5. This is the real story. To tell you, there's so much of infighting between them, two leaders, that one guy knows that 5 will go with him. So Congress supported government now, sir. Let's see. अंत्योदयाची बाता मारपी सावंत सरकाराच्या स्किमीचे पैसे लोकां मेरेन पावच ना. DSS, लाडली लक्ष्मी, गृह आदारा सारकेल्या स्किमीचे कितलेशेच लाभार्थी अजून पैशाची वाट पळयता म्हूण आपाचो दावो. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय खंय कोविडाची रजावा दिता. हो पैसो खंय 5 कोटीचे सोपूतविधीचेर कड्डिलो. Senior citizens, widows and people with physical disabilities come under this दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना आणि हेंका खंय तरी गव्हर्मेंटाचे स्किम्स की 2000 जे म्हयन्याक मेळटा ते आय वूड लायक टू से कितले तरी आतां जाले म्हाका दिसता 4 म्हयने जावपाक आयले तांकां तांचे स्कीम बँकांतनी जे पयशे येतात ते येवनात. आनी सावंत जो आसा प्रमोद सावंत CM आमचो गोंयचो तो ही किप्स ऑन मेन्शनिंग दीस इन ऑल हिज स्पीचीस की आमी लोकांक पावतले अंत्योदया फिलॉसॉफी ताजी सांगता. पूण एक सायडीन तो म्हणटा आनी दुसऱ्या सायडीन BJP सरकार भलतेच करता. सांगेचो जो MLA आसा सुभाष फळदेसाय हू इज ऑल्सो द सोशल वेलफेअर मिनिस्टर ज्या मनशाच्या खात्या सकयल येता. आनी जेन्ना फळदेसायक विचारले तेन्ना खंय प्रेसान तूं बाबा कित्याक हे फायनान्शियल एसिस्टन्स जे गरजेचे आसा हे लोकांक दिवपाकूच पडटा सिनियर सिटीजन आनी विधवा बायलांनी हांकां म्हणल्यार तो सांगता खंय कोविडाक लागून आमकां दिवंक मेळना. दीस मनी यू ऑल हॅव आय थिंक डायवर्टेड फॉर दॅट स्वेरिंग इन सेरेमनी. लोकांचे पयशे लोकांक दिवप म्हणून अपेक्षा करता. जाता तितले बेगीन 2 विक्सां भितर. नवी पंचायत वेचून येतकच 3 म्हयन्या भितर गार्बेज सेग्रिगेशन प्लांट उबो करता म्हणून आमदार मंत्री सुदिनाचे कवळ्या उतर. 29 मायाक गार्बेज सेग्रिगेशन शेडीक कोणे तरी उजो घालो. सुदीन म्हणटा थळाव्याचेच कर्म. शांतादुर्गा आनी कपिलेश्वरान विघ्न संतोषींक खंय बरी बुद्ध दिवची. सुदिनान जाळिल्ले शेडीचे सुवात वचून पळयली. येता त्या निवडणुकेक ह्या लोकांक तांचो जो जागो आसा तांकां दाखोवया आमी तांचे डिपॉझिट जप्त करुया. कारण हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी कवळेच्या शांतादुर्गे कडेन मागता तांकां बरे विचार दी. कपिलेश्वरा कडेन मागता तांकां बरे विचार दी. तांचें बरें कर. पूण असले कितें जे कोण करता तांकां तांची योग्य जागा इलेक्शनांत दाखय. तांकां बरे विचार दी. कवळेच्या कमिटी कडेन मागता की तांणी असले हातूंत लक्ष घालचें न्हय. असल्या हातूंत लक्ष तांणी जर घातलें जाल्यार फाल्यां सकाळीं प्रत्येकाक ताजो त्रास जातलो. हें प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. आमकां जें कॉपरेशन शांतादुर्गा संस्थांच्या कमिटी कडेन मेळटा तें तशेंच कॉपरेशन आमकां तांणी दिवचें. लोकांक
विघ्न संतोशी लोक कितें सांगता कितें करता ताका बळी पडचें न्हय अशें तांचे कडेन मागता. आनी परत एकदां हांगा जो प्लांट जाय तो नवी बॉडी आयले बरोबर 3 म्हयन्यांत हो प्लांट आमी शिफ्ट करून योग्य प्रकारे आमी तो करतले अशें नमूद करता. लोकांनी आमकां सहकार्य करचें आनी योग्य न्याय दिवपा खातीर लोकांक परत एकदां पंचायत आमची बॉडी हाडची. आमी योग्य न्याय कवळे पंचायतीक दितले ह्या बद्दल दुबाव ना. आनी जें कितें हांगा नुकसान जालां तें भरपाक पंचायत बॉडीतले जे पंच काही पंच आसा आमचे जिल्हा आसा आनी माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट इन्क्लुडींग मी हे समर्थ आसा आनी तांचे मार्फतूच हे जे काम आसा ते येता ते 8 दिसांत आमी कंप्लीट करून दाखयतले. पंचायत वेंचणुको फुडें धुकलपाचेर सरकार ठाम. पावस तेंकलो, पावसान वेंचणुको ना. पंचायतीचेर प्रशासक नेमतले म्हूण मंत्री सांगता. 6 म्हयन्याचो प्राझ आसा ते आदी जातल्यो. GST भरपाय बंद जातली म्हूण विचारल्यार माविन म्हणटा ल्हान राज्यांक पयसो सिंगल हप्त्यान मागला. अर्थमंत्र्यान खंय गोंयच्यो मागण्यो मनार घेतल्यात. It is a foregone conclusion that we have to postpone the election. We have already made it very clear. Now it is already monsoon season. Even if you want to conduct election, we cannot conduct. And one thing is a fact that we believe in following the triple test as mandated by the Supreme Court. आमी ते triple test OBC commissioner धाडून आमी ते fulfill करूनच करतले. So you have time. What is the hurry? आणि maximum 3 to 4 months if there is administrator appointed, I don't think there will be any problem as such. एक फायल परत एडवोकेट जनरला एक ओपिनियन घेवपाक धाडलेली आसा. Once he gives that opinion, then we'll go ahead with whatever necessary formalities that are to be completed. But now this is for 6 months or कितना महीने? No, see, Supreme Court judgment also very clearly says not more than 6 months. म्हणजे term suppose 19th expire झाले. We have to hold election within after appointing administrator within 6 months. You just cannot cross 6 months. So we will do much before that. आणि पावसान आता पावसाचो काळ आसतलो. पावस जाताच करता आमी इलेक्शन. सो वॉट इज द हरी? बिकॉज GST इज वर्किंग वेल. आनी I had made a very strong case that all smaller states, including Goa, because I had made it in case of Goa, that whatever compensation that is due to us should be cleared in one go. आमकां इल्ले in tranches what they give should not be given to us in tranches. म्हणजे इल्ले करून तेन्ना आमकां ते पावना आनी आमी फायनान्शियल डिफिकल्टीन आसा. आय एम व्हेरी व्हेरी ग्रेटफूल टू द ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर. ल्हान स्टेटीची तेन काळजी घेतली आनी गोंयची मांग पूर्ण केली. 186 पंचायतीचो टर्म 19 जूनाक सोंपता. OBC आरक्षणाचे घोडे आडकला. आता सरकारान फायल फुडें धुकल्ल्या. 6 म्हयन्याचो काळ सोंपच्या आदी खंय वेंचणूक आयोग म्हणटा कोर्टाची परवानगी घेयात. सरकार म्हणटा गरज ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी. वाळपय कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान लायट नाशिल्ल्यान डायलिसीस पेशंटाचे हाल. सकाळ सावन डायलिसिसाचे पेशंट हुमकळटा. दोतोर म्हणटा सकाळी वोल्टेज कमी आसा म्हूण कळ्ळी तशी रेक्टिफाय केली. आमोण्या मेंटेनन्स आशिल्ल्यान वोल्टेज प्रॉब्लेम जाल्ले. जनरेटर बॅकअप आसा. पेशंटाचे घरचे म्हणटात लायटीच्यो नित्याच्यो कटकटी. तुम्ही आठवड्यान एकदा येता? केन्ना येता? आठवड्यान तीनदा. हां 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 हां. तुम्ही आता 9 सकाळी येऊन बसल्यात. अजून पर्यंत लायट येवंक ना. तुम्ही कोणाक कॉन्टॅक्ट बी केलो? हां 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 आज सकाळी 9 हॉस्पिटलांत आयल्यानंतर कळून आयलें की लायट आमकां वोल्टेज कमी आशिल्ली. तेन्ना तुरंत हांवें स्वता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कळयलें. आमचो मेंटेनन्स इंजिनियर घेवन ताका रेक्टिफाय केलें. आमोण्या सायडीन 70 जी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय आसा तेन्ना आमोण्याक खंय तरी शटडावन केल्लें तेंच्यांनी. ताका लागून ती वोल्टेज कमी आशिल्ली हांगा 70च्या भागाक. तेन्ना आमच्या हॉस्पिटलान जी लायट आमकां जी सप्लाय आशिल्ली ती जितली जाय तितल्या प्रमाणान आमच्या जनरेटर हेज्या कडेन येनाशिल्ली ट्रान्सफॉर्मरा कडेन.
तेन्ना आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कळोवन आमकां तेंच्यांनी आतां 410 दिला आनी आतां लायट आयली आनी वेवस्थीत डायलिसीस युनीट जें आसा तें वेवस्थीत चालू आसा आतां. कारण आमकां ग्रिडाची वोल्टेज आसा न्ही ती 33 kV मेळपाक जाय आमच्या वाळपय सबस्टेशनाचेर, वेअरएज इट इज गेटींग 28 kV म्हणजे 5000 वोल्ट कमी मेळपाक लागला. ताका लागून आमचे आउटगोईंग वोल्टेज ते सुद्दां एकदम कमी जाल्लेले, ताका लागून थंय प्रॉब्लेम जाल्लेले, लो वोल्टेज प्रॉब्लेम, नो पावर सप्लाय प्रॉब्लेम आनी ताका लागून हे इश्यू लो वोल्टेज प्रॉब्लेमाक लागून तो इश्यू जाला आनी नाव इट इज इम्प्रूव. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.